माझ्या तुमकां आयज ऑपोजिशनूय मेळ्ळेलें आसा आनी येस्टरडे त्यांनी प्रेस कॉन्फरन्साक ऑन दॅट क्वेश्चन्स हेजेर सो विशय कसो लॉटरीची लॉट्स कशें आसता हाजे पयलीं जी एक परंपरा जी आशिल्ली रॅन्डम आसताली रॅन्डम ते सगळे लॉट्सांक घेताले म्हणजे ऑपोजिशन रुलींग अशें कांय उरनाशिल्लें जो ज्या कोणाक लॉट्स मेळटा तो वतलो म्हणजे ते पारदर्शकता म्हणजे थंय आनी कोणाक पार्शलिटी नासताली आनी त्यामुळे आत्ता प्रश्न रेज कितें जाला की हांगा जे रुलींग आमदार चड आसा 33 आणि ऑपोजिशन कमी आसा त्यामुळे रुलींग जे आमदार आसा तांचेय प्रश्न आसता आणि फक्त ऑपोजिशन 7च आसा त्यामुळे तांची वरी आशिल्ले की आमकां टायम मेळचो ना किंवा आमचे क्वेश्चन घेवचे ना अशें तांचे वरी आशिल्ले पण हांवें फाटले फावटी कांय आमी एक खूब जाणांनी रिक्वेस्ट केली अशें म्हणून हांवें तो प्रयत्न केलो पूण ताका सत्ताधारी लोकांचेय अपोज आशिल्लो की तुमी जुनी जी पद्दत आसा ती फॉलो करनासतना तुवें नवीन पद्दतीन वेगळ्या पद्दतीन केलें आनी त्यामुळे जी जुनीच हांवें परत एकदां ती हाडपाचे दृश्टीन प्रयत्न केल्ले आसा की त्यामुळे हांगा अडचण इतलीच आसा अडचण इतली की हांगा रुलींग कमी आसा हांगा ऑपोजिशन कमी आसा म्हणून तो तांचे प्रत्येक क्वेश्चन रेज करता त्यामुळे लॉट्स कोणाक पडटा ते म्हणजे ते थंय आनी कोणाक पार्शलिटीच ना न्ही जशे लॉट्स पडटले तशे ते सो यू आर गोइंग बॅक टू युअर ओल्ड सिस्टम मीन्स जुनी पद्धती पयलीं साकून चालू आनी हो डिसिजन तुम्ही रुलींग आमदारांनी ऑब्जेक्शन घेतले म्हणून रुलींग अशें म्हणून पण बऱ्याच जाणांनी सांगलें की ते तुजे जुनी आसा तेच फॉलो करपाक जाय हो विषय कसो आयलो लॉट काडपाची पद्दत जुनीच इम्प्लिमेंट हो विषय आयलो तरी कसो विषय आयलो कसो काय म्हणटा रुलिंगान तुमकां सांगलें नाही रुलिंगाच्या आमदारांनी बऱ्याच जाणांनी त्या वेळाचेर विशय ऑब्जेक्शन घेतलें त्या वेळाचेर म्हणजे हांव फाटलें पळयलां फाटलें अशें केन्ना घडलें काय म्हणून फाटलें केन्ना घडोवंक ना फाटले लॉट्सूच काडटाले आनी ते रॅन्डम काडटाले म्हणजे ते रुलींग ऑपोजिशन अशें काय नासतालें पूण आतां ते म्हणटात की जर तुमी जर पयलींचें हें केलें जाल्यार आमी बॉयकॉट करतले तुमी तेचे कडेन सगळें कशें कशें जाला तो तांचो विशय म्हणजे कशें हांवें तेका समजून सांगपाचो प्रयत्न केला की फाटले केली की तशीच वर्सां ही जी परंपरा चालू आशिल्ली फाटल्याच फावटी हांवें थोडोसो एक बदल केल्लो एका सेशना केल्लो की ताजो आक्षेप जर रुलिंगाच्या अनेक जाणांनी घेतलो आनी त्यामुळे तांचेंय म्हणणें आशिल्लें की जुनी आसा तीच ती फॉलो करची आनी हांवें जुनी आसा तीच हांवें परत दवरलें आसा पूण सर ऑपोजिशनाचें अशें म्हणणें आहा की ते 7च जाण आसा आनी तेंचे खंय तरी प्रश्न मागीर येवचे ना रुलिंगाचे जर लॉट्स कोणाक पडटले ते पडटले No, but sir, फाल्यां समज तो येयना ऑपोजिशनाचे सो वॉट हॅपन्स देन लॉट्सान समज तेंचे प्रश्न येना बिकॉज तुमीच म्हणटा न्हू 32x7 विशय आसा तेंचो विशय आसा ते जालें पण समज तूं फाल्यां येयना तू जनरल 30 आउट ऑफ तुमचे 32 आहा ते हेजे गव्हर्मेंटाचे 32 आहा तेंचे 37 लॉटरी सो देन असेंब्ली सेशन इन द राईट वे वयतलें काय म्हणटा आणि सेशन क्वेश्चनावर त्या परतून आसता न्ही बाकीचे बिझनेस आसता बाकीचे बिझनेस न्ही हांगा तसो जो काम करपी मनशान मरे प्रत्येक बिझनेसाक ताणें पार्टिसिपेट जावपाक जाय म्हणजे तो खरो जर काम करपाची इच्छा आसता तर जायत न्ही क्वेश्चनावर हो 1 वराचो लक्षांत घाल बाकीचे समज 0 वर पासून बाकी सगळे जे गजाली आसात ताका पार्टिसिपेट कोण हाडटा पूण दुर्दैवान आमचे लोक जायना न्ही ओके हे लॉट्स तुमचे व्हिडिओ रिकॉर्डिंगाचे आसतले रिकॉर्डिंग ऑपोजिशन आसता आनी रुलींग आसता सगळ्या समोरच ते आनी कोण पार्टिसिपेट काय ना कितले 7 days 6 days फर्स्ट डे हेजे गव्हर्नराचे आसता गव्हर्नर एड्रेस मागीर 5 दीस म्हणल्यार एक दीस बजेट एक दीस बजेट